Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. Stellar Academy has produced Goa's best results in JEE Main 2024. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. Is a sewage issue. आनी हें एक हॉटेल न्हय, म्हाका दिसता गेल्या वर्सा दोन हॉटेलांचो तरी आमी झगडला, इस्प्रभा विला म्हणून आनी एक अमाडो विस्ता म्हणून, थंयसरूय सिवेज रस्त्यार सोडटाले. सो हें आसा कावन चलना कितें वेता ते हॉटेल काडटा, सिवेज रस्त्यार सोडटा, काडटा, सिवेज रस्त्यार सोडटा. आमी की आमी कोण आसगांवकार कोण कोण म्हूण सजमल्या ते बिल्डर आनी हॉटेलवाले आनी हेल्थ पंचायतीक जाल्यार पडलेलेंच ना. पंच पंच मेंबरांक जावं सरपंचाक पडलेलेंच ना. हाचेर एक्शन जायत ना. पार्किंग रस्त्याचेर जाता, सिवेज रस्त्याचेर सोडटा, कोणूच एक्शन घेना. आमचो life is at risk. Drainage coming from Bowery on the road, dirty smell. So I turned and came back and I asked these people, what are you giving us? The sheet we have to take and you will take the cream. This is what I asked them. And this is not the first time. It has been several times. Not only me witness and the other colleagues who are, will talk now, they also will tell they have also witnessed such situation before. Huh? I don't know who allowed them to this drainage outlet on the street. Who authorized them? Somebody has authorized them. Somebody has done inspection. I don't know what inspection they have done, and this is the result of it. And we are taking the sheet. Are we there to take the sheet? Huh? They are making business, they are making money, and we are the sufferers. रेस्टॉरंटवाले म्हणटा पावसाक लागून जाला आसुये, लिकेज सोदता, परते अशें जावचें ना. हमको कुछ नहीं बोलना सर. जो प्रॉब्लम था ड्रेनेज का, बाहर रोड से पानी आ गया, हम उसको टैंकर मंगा के उसको सॉर्ट कर रहे हैं. इसके बाद ये प्रॉब्लम नहीं होगा. ये ऐसा फिर से नहीं होगा? नहीं होगा. ओके, ऐसा क्यों क्यों हो रहा था ये? हमें चेक करना पड़ेगा. पीछे हमारा जो मेंटेनेंस में से कहाँ से पानी है, वो हम उसको चेक कर रहे हैं. मेंटेनेंस वाले को बुलाया हुआ है. कहाँ से ये लीकेज आ गया, कल बारिश हुआ, हमको भी नहीं पता, बट उसकी हम चेकिंग कर रहे हैं. वो चेकिंग करके हमारा हो जाएगा और श्योरिटी देते हैं ये वापस नहीं प्रुडंटा खातीर सौरव शिरोडकार.